Giulia Borghia, Mocesci e Uli, Sorghi Ciaracia, Ostria Cusago, Dar Giulia Borghia, Domina Zascia, Sorghi Ciaracia, Ducana Suba, Sorghi Ciaracia, तीर्थर आमी आईच्या दिसा वांटो घेता सगळीं आईच्या खरीत भाशेन भुरग्यां खातीर मागुया आनी हाका लागून मिसाचे भेटेन भुरगीं आनी आमी सगळीं हात जोडुया सगळ्या भुरग्यां थंय मागता हात जोडाय आनी फुडल्यान पळय आनी कोणाक पळयनाका सगळीं भुरगीं फुडल्यान पळय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो प्रीतीच्या भावा भयणीनो आज गोंयच्या दोन प्रांतांत आम्ही जेजूच्या स्नानाची परब व्हडा दबाज्यान समोर उरता जेजू स्नान घेतले आनी बापान दिल्ल्या कार्याक फुडें व्हेलें आनी सोंपून केलें आज सगळ्यांक आमकां आनीक एक व्हड खुशालकायेचो दीस कित्याक आयज आमचे फिरगोजेंत आमची 14 सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच पावट जेजूक आपल्या काळजांत घेवन आवडेतात आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा जेजू आमच्या काळजांत यो आनी सदांच आमचे थंय राव आमी जेजूचे कृपेन आनी जिवान वाडूंक आमकां जेजूचो सांगात जाय म्हणटोच आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेवन जेजू आमच्या काळजांत शेवून ताका आमच्या जिविताचो सांगाती करून ताचे बरोबर आमची बावाटाची यात्रा चलूंक आमी वावरूंक जाय जेजू सोवें आमी जेजूचोच आमकां सांगात आनी आदार जाय तर जेजू सारकी सोदां ल्हान वीक कालती आनी देवाचे भावार दवरतली आमी भुरगीं जावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कृपा आनी बोल मागुया आनी जेन्ना आयच्या दिसा ही सुवातेर आमी आजीर आसा गुडीक जायत जेजू आमचो फुडारी जेजू ताचें जिवीत आमचें जिवीत करूंक ना ह्या वेळार रोसऱ्या दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया पवित्र पुस्तक पो
पवित्र पुस्तक आमका देवाच्या मोगाची खबर सांगता। जायत्या पावटी देवाच्या उतरांची रूच आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक ना। आमचो चडसो वेळ आमी मोबायलार सारला आनी देवाच्या उतरांक वेळ दिवचे सुवातेर संवसारी वस्तूंक अदीक वेळ दिला आमकां बुगोस। सगळ्या भुरग्यांनी आणि आम्ही सगळ्यांनी आज जोडूया आणि या भुरग्यां खातीर खेळीत बसून मागूया। सोर पदवीदारा सासणाच्या देवा, जोर्दान नोईंत जेसून स्नान घेतले, पवित्रात्मो ताचेर देंवलो आनी तुजो अपुर्बायेचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार पुरगोटले। उदकान आनी पवित्रात्म्यान नव्या सोल मोल्ल्यान आनी तुवें आपणायलोल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थीर रावून करपा दी। हे आमी मागता आमच्या सोबिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रस्व चलयता सासणाच्या ससनाक।
आमेन। आयजास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप। मोजे पोरजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात, म्हणटा तुमचो देव। जेरुजालेच्या काळजा कडे उलयात आनी ताका उलो करून सांगात। तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें, सगल्या तिच्या खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेस खास तिणें भोगली। एक ताळो आरोडटा, अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात, अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात। सगलीं फालकां भरून येतलीं, दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडूं दी। सगलीं उंच खळपां सपाट जमीन जावं दी, आनी सगल्या लांब लांब दोंगरांचें मैदान जावं दी। तेदना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली, आनी आख्या मनशाकुळाक ती दिसतली, कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं। सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तोक्षेर चडून वच। जेरुजाल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणे बोब मार। जुदाच्या नोंगरांक सांग, ओ पळे तुजो देव, पळे सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बळान सगलें तो आपल्या ताब्यांत करता, जैताचें इनाम ताच्या बराबर येता, ताच्या जैताचीं सगलीं चिन्नी ताच्या फुड्यान वेतात, मेंढरां राखणा कसो तो आपल्या हिणांक चोरयता, आपल्या हातांनी मेणकुल्यांक उखोलता, तांकां आपले खांकेंत मारून व्हरता, आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता। देवाचें उतरें। तुमचो सगळ्यांचो जबाब गायन जातलो। सो ताळो
कितलो कोण कोणी कितल्या तोपाच्यान कासता सोर्वे स्पोराचो तारो जाबा सोर्वे स्पोर आपले पोचेचे शांतीचो आशीर्वाद गातलो मोय मे बोन देवाचो कोण कोण सुटलो ताच्या मंदिरान सगळ्याचो एकुसाद कास्ता मोहिमा दोर्या सागोरा बोय सर्वेस परा शिन्वासन माडला सासनाक राजा कसो सर्वेस पर शिन्वासनार बसला सबब सर्वेस पर आपले पोचेचे भायगन पावलून तिताक बरयलेले चिठी वेले वाचो सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिसती पडली अदर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जियोंक ती आमकां शिकयता येवचे आसा त्या सुखाचो भरवसो धरून मणगे आमच्या वाडट्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय आमकां सोर तोरेच्या कोट्यापणांतली सोडोवच्या खातीर आनी नितळ केली बऱ्यो कोरण्यो करूंक आशेतात तसली आपल्या काशा पोरजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेच बलिदान केलें उदेल्ले आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोडवणदाराचें उदेल्लो ताचो वोड माये मोग मनशांताय आमच्या प्रमाणीक कोन्याक लागून न्हय बोगोर आपलेच काकलुतीन ताणें आमकां सोडयलीं नवो जोन दितल्या स्नानान आमकां धुली आनी पोवीत आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पोवीत आत्मो सुबापणान आमकां दिलो ताच्या फुक्याचें देणें आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासनाच्या जिविताची दायजी करून त्या जिविताचो भरवसो आमकां आसच्या देवान अशें केलें देवाचें उतर हें उत्तराक आमी सगळीं उबीं रावया सभेस्पो तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजुगदाचे शुभवर्तमान लोक देवाचे भासवणेक अदीक अदीक रावतालो देखून सगळ्यांच्या मनांत जुवा विशीं हो विचार प्रासूंक लागलो होच बी देवान माखलेलो न्हय मू जुवान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन म्हणलें हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें पूण म्हजें वन बलवंत एकलो येता आनी ताच्या वणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना तोच तुमकां पवित्रात्म्यान आनी जियान स्नान दितलो तेन्ना सगळ्या लोकांक स्नान घेवन संतोश जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्रात्मो पर्वाचें आंगरूप घेवन ताचें देंवन आयलो
आनी सरकार थान एक तालो आयकूंक आयो तू मजो वड उपरबायचो पूत तुजेर मजे दादोसपण आसा जेजुकदाचे शुभतमान हे मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी मोगाच्या सुकुरल्या भुरग्यांनो एकदा मिनटां एटेंशन हे वाटेन दिताय आनी कोणाक पळयनाका ते सायडीक पळय आनी म्हाका पळय आनी कोणाक पळयनाका आयच्या दिसा आमचो विशय जेसू कितें आसा जेसू आमच्या काळजान यो आमचेशी राव आज सो तुमचो कमी हांव आयच्या दिसा कोणाची खबर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां नेपोलियन बोर्नापार्ट भुरगीं आयकूंक ना आसतलीं पूण कोण हिस्ट्री शिकल्याय तांणी खबर आयकल्या आसतली कोण आसलो नेपोलियन बोर्नापार्ट कोण लागीं आसा तांकां विचारता हेडचें आहा कितें तरी हा एनिवांग कोण आसलो नेपोलियन बोर्नापार्ट शिपाय आसलो फ्रांस पयले सुवातेर फ्रांस देशाचो तो पयले सुवातेर शिपाय सोल्जर तांतली आमीचो उपरांत फौजीचो जनरल जालो आनी इतलो ताचो इतलो इतली फौज ताची बोरी घोट आसली की जे सुवातेर तो झुजां करतालो ते सुवातेर जिखतालो आनी जे सुवातेर तो वेतालो ते सुवातेर तो जिखतालो इतले की आख्खे युरोप ताच्या ताब्यांत आसले आमी तर हिमालयस नॉर्थाक जम्मू काश्मीर हिमालयसून आसले भारतांत बसून भितर सरतलो आसलो येदी व्हडली फौज आनी इतलो गोट आसलो हाचे खातीर तेन्ना तो एम्परर जालो उपरांत एम्पर फ्रांस देशाचो एम्परर जालो ताका आख्खे युरोपी देश आखो संवसार एके भाशेन ताचें नांव वाखाणटालें ताका एक दीस कोणी असो प्रश्न केलो तुज्या जिवितांतलो तुज्या जिवितांतलो वडांतलो व्हड दीस खंयचो ताका तुज्या जिवितांत सगळ्यांकीन व्हडतो दीस व्हडते देणे खंयचे ही वॉज आस्क्ड वीच इज द डे द ग्रेटस्ट गिफ्ट ऑफ युअर लायफ ताका हांवें प्रश्न केलो आनी खंय असो ताणें जबाब दिलो ते रावताले तो खंयच्या तरी व्हड फौज जिखला ओ खंयची घेर जिखला ओ फ्रांस एम्पर ऑफ फ्रांस म्हूण ताका कॉरोनेशन केला तो दीस सगळ्यांकीन व्हडतो दीस जातलो पूण ताणें म्हणूंक ना पूण आत्वेच आनी कितें ताणें म्हणलें कितें काय ती तो म्हणूंक लागलो व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें पयल्या कोमियांचें जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें पयल्या कोमियांचें जावन आसा बावतिस्माच्या दिसा हांवें कितें करूंक जाय आसलें तें हांव नकळो आसलो पूण पयल्या कोमियां वरवीं म्हाका कितें तो दिता आनी म्हजे कडेन तो कितें आवडेता तें आतां हांव जाणो हो मनीस जेन्ना एम्परर जाल्लो ताका होच प्रस्न केलो तो म्हणटा पयल्या कोमियांचो दीस आयचो जो तुमचो दीस जावन आसा तो व्हडल्यांतलो व्हडलो दीस जावन आसा दुसरो दीस न्हू जनरल कसो वावुरलो हो फ्रांस देशाचो पातशाय हे पळय आसा चित्र आसा चित्र आसा ताचें फ्रांस देशाचो पातशाय कसो वावुरलो ते दीस न्हू बोगोर बोगोर तो म्हणटा पूण जो दीस पयलो कमी हांव घेतलो तो दीस व्हडांतलो व्हड दीस कित्या खातीर काय पळोवया ताच्याच थोड्यो वस्तू कित्या खातीर म्हणटा ती पयले सुवातेर आयच्या दिसा तुमी भुरगीं उदीक करून कातिगिस्तां तुमची फिरगोस तुमची आवय बापूय कितली म्हूण तयारी केल्या दिसता आयच्या पयल्या कोमियां न्हू एक वरसभर तरी तयारी वो थोडीक जायत लागशिली तयारी तरी उदीक घोट केल्या आसतली आमची आवय बापूय आसात दुसरी आसात कितली अशी तयारी केल्या आसतली आमची भुरगीं पयलो कोमियां घेता आनी काय बरें दिसता 14 जाणां हे सुवातेर आसात न्हू 14 जाणां तरी हे सुवातेर आसात कितलीशी बरी तयारी केल्या थोड्याच दिसांनी कुंभसार केला बरें दुबावीण कुंभसार केला आसतले आनी ह्याच दिसाक तर इतली बरी तयारी केल्या आयच्या दिसा जेन्ना आमी हे सुवातेर आयिल्ली आसा
कितें घालता हूं गाय ड्रेस कलर कसलो मोजो कसलो कलर हा व्हाइट वेरी गुड तुमचो कलर कसलो व्हाइट वेरी गुड कित्याक व्हाइट व्हाइट कित्याक कित्या खातीर व्हाइट व्हाइट तुमी घातला व्हाइट हांवें घातला कित्या खातीर व्हाइट कित्या खातीर व्हाइट म्हूण घातला सांगशात कित्या खातीर व्हाइट घातला वय बरी दिसताय व्हाइट घालून बरी दिसताय खरें बरी दिसताय कित्या खातीर व्हाइट घातला आज कसली परब आयज कसली परब कोहली जेजूच्या स्नानाची परब वेरी गूड जेजूच्या बावतीजमाची परब आनी जेजूच्या बावतीजमाची परब जाल्यार आज जेसून कसलें ड्रेस घातला कोहें आ व्हाइट धोबे फूल तुमी तर शुभ वर्तमान आयचें आयकलां ती सुवातेर जुआ बातीज ताका भेटयता पळय धोवे फूल पप्पा चेंज जाता बरें धोवे फूल दिसती पडटा धोवे फूल जेजूचे आख्खे आंगले धोवे फूल कित्याक तो एके भाशेन भायल्यांतल्यान हांव कोण तो दाखयता भितरलें ताचें रूप भायल्याचें भायलें ताचें आंगले कितलें धोवे ताचे वरवीं भितरलें ताचें जिवीत दाखयता आनी एक गोस्तुरिया ताबोर दोंगरार जेजू आसलो आनी ते सुवातेर आज जिवुत्रा म्हळ्यार तीच म्हळ्यार बत्तूत तूं म्हजो आपुरबाईचो पूत हो म्हजो आपुरबाईचो पूत एक ताळो जेजू विशीं म्हणटा परतून ते सुवातेर ताचें रूप धोवें फूल जालें जें रूप जेजूचें भितर आसलें तें भायल्यान दाखयता आनी हाचे खातीर आज तर तुमी हे सुवातेर आसात हेंच दाखयता तुमचें रूप कुंभसारा वरवीं धोवे फूल भितर आसा आनी हाचे खातीर भायली खुणां हें धोवे फूल रूप आयज दाखयता आनी हें तर दाखयता आयच्या दिसा जेसूक जेन्ना तुमी घेतात तुमच्या काळजांत तेन्ना रूप तुमचें धोवे फूल बावतीजमाच्या दिसा हेंच घडटा ते सुवातेर तर आमी चलून येता हांव बावतीजम हे सुवातेर घेता हांव उपरांत ड्रेस दिता धोवे फूल कित्याक रूप भुरग्याचें धोवे फूल भितरल्यांतल्यान भायली खुणां ताका दाखयता हाचे खातीर तुमचें ड्रेस तर आयज धोवे फूल कालच्या दिसा पोरच्या दिसा तुमी कुंभसार केला हाचे खातीर तुमचें भितरलें जिवीत धोवे फूल जाल्लें आसा हें देणें कोणें दिलां तुमकां जेसून दिलां हाका लागून नेपोलियन बोनापार्ट म्हणटलो हें व्हड देणें म्हाका आयच्या दिसा फावो जाला आनी हांव तुमी जाणत हाका लागून सात आठ वर्सांची पयलो कुमियांव जाता तेन्ना ती वर्सां आमी दवरता कित्याक गिन्यान येवंक जाय आयज जेसू कोणाक घेतात कितें घेता जेसू म्हाका कितें रावता आतां मनान दवरुया आयज चोरचो दीस कितें दीस जावन आसा हांवें तर तुमच्या आवय बापायंक वा दुसऱ्यांक विचारली तुमी आयचो दीस उगडास आसा तुमकां सिस्टर्स डू यू रिमेंबर युअर फर्स्ट होली कम्युनियन डे येस सिस्टर येस म्हणटा नो म्हणटा कांय गोम न्हय येस वेरी गूड यू स्टील रिमेंबर हू गीव यू कम्युनियन वेरी गूड सो रिमेंबर वॉट सिस्टर्स से दे आमच्या कुमियांवाचो दीस सदां काल आमकां उगडास उरतलो आमच्या आवय बापायन तर विचारलें हेंच सांगतली खुंच्या दिसा खुंचे सुवातेर खुंच्या याज्ञिकान कोण बाराबोर आसली कसली सर्टिफिकेट मेवली कितें घातलेलें सगळ्यो वस्तू उगडास जातलो हाचे खातीर भुरग्यांनो आयच्या दिसाचो उगडास तुमच्या मनान दुबावीण उरतलो कित्याक मनान दवरुया आज खिरीत दीस जावन आसा कित्या खातीर जेजू तुमच्या काळजांत आयला आतलें जेजू तर तुमच्या काळजांत येता हें आजेकीन व्हडलें देणी ना आनी आजेकीन व्हडलें देणी ना जाल्यार आयच्या दिसा खिरीत भाशेन तुमी घरा भितली कितें करतली सेलब्रेशन करतली कित्याक जेजू आमच्या काळजांत आसा जाल्यार खुशालकाय खुशालकाय जेजूच्या जल्माची आयज निमाणो दीस क्रिस्त जयंतीचो आनी फाल्यांच्या दिसा तावन आमी सादो काळ सुरू करतले जेजू जल्मला आज निमाणो दीस जयंतीचो ताका त्या दिसा
जेसूक भाव दिसत वो दीस तो आम्ही मानयता खुशालकाय नातालांची दिसा दिसपट्टी आसा वो आमच्या काळजान आसा आणि आज किरीज भाषेन जेसू तोच जेसू तांच्या काळजान येता हे तर सोत आज आणि तुम्ही कोणीक जायत फाल्यां वो कोणीक जायत आयज घरा तुमगेर कोण ना कोण येतोली नो सेलिब्रेशन करची ना धाकटुले तरी करूंक जाय कोवीड आसा तरी पूण कोराय मात सांबाळाय बट कोत्ता आसतना एक चो ट्राय दवरची न्हय फकत गिफ्ट कितें पडला दुसऱ्यो वस्तू आसा कोण आसा हें सगळें गरजेची पूण अदीक दुसरी वस्त गरजेची आनी ती म्हळ्यार आज तांच्या वो ताणी जेसू म्हज्या काळजान आयला हें सांगाय अदीक करून कोण सोयरी येतोली सोयरी तुमगेर येतोली गिफ्ट कोडे कितें दीत कितें करूंक जाय सांग आमकां सगळ्यांकीन व्हडलो गिफ्ट कितें तो जेसू आमच्या काळजान आयला हें मात विसरो नाकाय आनी हाका लागून पोप बेनेडिक्ट आमचो आदलो पाप साहेब अशें म्हणटालो जेसू म्हज्या काळजान आयला हें जावन आसा सगळ्यांकीन व्हड देणें दान म्हाका ताचे येवन दान ती सुवातेर ना आनी हेंच तर सत आज जेसू आमच्या काळजान आयला कितें काय भुरग्यां कडसून तो आवड येता थोड्यो वस्तू आवड येता पयली सुवातेर धोबी न्हेसोण आयच्या आसा आयच्या दिसा तुमी घेतल्या पूण कोणीक जाय ही धोबी न्हेसोण घातल्या ही हें धोबें घातलां रोखडेंच कोणीक जाय मेळ्ळें जातोलें न्हू सदां काल धोबें उरचें ना आमी वयतलीं बरें आलमारीन दवरतलीं वो आयज सांजे पासून घेवन भोंवली म्हणटच कोणीक जायत मेळ्ळें जातोलें मेळ्ळी भायली वस रोप जाता आमचे कपडे जाता आनी रोप तर भायले कपडे आमचे मेळ्ळे जाता आस मोरान दवरुया भितरलें तुमचें जिवीत सदां काल निर्मळ धोबे फूल आसूंक गरज आनी हाचे खातीर एक ल्हानशी खुणा हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां दिश्टी पडटा कितें दिश्टी पडटा उदक उदक आसा धोबे फूल आहा धोबे फूल ग्लास पड आतां दवरुया सुरीचें उदक एक आमचें जें सुरीचें उदक जाय आमचें फिल्टराचें उदक जाय धोवे फूल आमच्या बांय तर आपल्यो बांयो उदीक करून अभी उदक न्हय धोबे फूल नितळ उदक मेळटलें दुर्या ग्लास मेळो आसलो कितें जातलो आसलो ग्लास मेळो आसलो कितें जातलो कितें जातलो आसलो उदक शुअर ना की वय पोवया घालून पोवया हातूंत मातसो ग्लास मेळो आहा कितें आहा आतां मेळटा कितें जाता कोल्ड ड्रिंक जालें नामरेंच जालें मेळ्ळें जालें कितें खातीर मेळ्ळें जालें नितोड तो कित्याक ग्लास नितोड आसलो हातूंत कितें तरी आसली कितें आसा मेळो आसा कितें खातीर कित्या खातीर गाय ह्यो वस्तू सांगता मनान दवरुया तुमचें जिवीत ह्या धोव्या फूल ग्लासा भाशेन भायले तुमचे ड्रेस कोणेक मेळे जायत पूण भितरल्यांतल्यान मेळे जावंक दिनाकायत हाचे खातीर भितरलें तुमचें जिवीत सदांच नितोळ तुमचें जिवीत तर नितोळ ना तुमचें जिवीत तर नितोळ ना हे भाशेन भितरल्यान मेळी जातली हाचे खातीर चुतराय दवरा हाचे खातीर आज जें दान तुमकां फावो जालां सदां काल तुमचें जिवीत सदांच नितोळ निर्मळ आसूं दी आवय बापायंक भुरग्यांक तरी कितें जबाबदारी आयज आमकां आवय बापायंक पोदोन मोदोनीक कितें आयज चुतराय जावन आसा आयज कितें खुशालकायेचो दीस आनी आयज तर खुशालकायेचो दीस तुमकां तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबाक तुमचे आमचे फिरगोचेक वय खरेंच खुशालकायेचो दीस पूण हो दीस तर आमी खुशालकायेन सोरतले आज तान आमची खुशालकाय वाडटा आयच्या दिसा संदेशकरांनी कितें शिकयलां आसा तांकां दोतोर म्हळ्यार फॉर्म्युलर तो फॉर्म्युलर शिकयलें आसतलें आमचे बापा नोमान बरे इन सायन ऑफ द क्रॉस हांव पातकी पूण भुरगीं शिकल्यांक ती मेमरायज केल्या तांकां विचारलें जाल्यार आमचे बापा एक्सप्लेन कर सांगूंक जाणो ती नको पूण तीं भुरगीं
हेच दोतोरनी वाडटली, हे दोतोरनीची ओळख तांकां मेळटली, ओदी खोला ह्या मागण्यांची मेळटली जाल्यार कोणाचो जबाबदारी? संदेशकराची न्हू, पादवीकराची, पातकुराची न्हू, आमची पोतोन मोदोनीची, कुटुंबाच्या वांगड्यांची. हाचे खातीर आमची मुळावी जबाबदारी आमी पाळूंक साचे खातीर ती तर आज दोतोरनीची ओळख तांकां मेळटली. आमी काडटली तांकां दोतोरनीक धाडटली, तांकां पळोवन घेवनी आमची मुळावी जबाबदारी आनी तुमची बुन्यादीचेर ती बांदतात. समजता? तुमी जी फातर घालतात, बुन्याद घालतात, घर काडटात, ताचेर ती बांदतली. तांचो वावर न्हू, तुमचो मुळावो वावर. हाचे खातीर घरांत अदीक मोग, घरांत मागणे सोडिनाकात. अदीक करून देर्साचे मागणे जायते फावटी भुरगीं नोमान बरी आमच्या बापा उपरांत नकोत. कित्याक? प्रॅक्टीस घरा जायना, सांगूय न्हय आनी तिरसूय करनाय. जायते फावटी दोतोरनी साद्यो वस्तू नको गोमता. जायते फावटी हाचे खातीर तेरसाचे मागणे सोडिनाकात. दुसरी मागणी घरांत अदीक देवाचो पेल्याचो मोग तुमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी घालचो. आज मनान दवरुया ही सुवातीर आमी आसा जाल्यार पवित्र सोबीक आमकां पादवीकराक, पातकुराक आनी आमकां सगळ्यांक जबाबदारीचो दीस. कित्याक? खुशालकाय आमकांय भोगता. कित्याक? बावतिस्माच्या दिसा बावतिस्मा वरवीं ही देवाचीं भुरगीं जातात. बावतिस्माच्या दिसा आमी एकामेकाचीं बाबा भयणां जातात आनी आमी तीच पवित्र सोबीचे सांदे जाता. हाचे खातीर ही भुरगीं घुडीक जायत, ह्या कुटुंबाची जायत, पूण आमची बाबा भयणां आमचे कुडीचे सांदे ती. हाचे खातीर खुशालकायेचो दीस आमकांय जावन आसा. पूण ताचे बराबर आमची जबाबदारी वाडटा. तांच्या आवय बापाय पोतोन मोदोनी बराबर आमची जबाबदारी वाडटा. आनी आमची जबाबदारी वाडटा जाल्यार किरीत भाशेन आज हीच जबाबदारीन तांचे खातीर आयज किरीत भाशेन मागुया. तांचे बराबर वरस वर मागुया. उतीक बोरी आनी रीत रोविस्तीची भुरगीं ती जावं. शेवटाक एक ल्हानशी काणी सांगता. सेंट तारसिसियूस ल्हान भुरगो तुमचे भाशेन, हे दोहो भुरगो ऑल्टा सवर तो खुंच्या शेकड्यांत? तिसऱ्या शेकड्यांत रोमा शहरांत. रोमांत हांव ताची सुवात पळयल्या, जी सुवातेर ताका मारला आनी ती सुवातेर तो जी येतालो. ती सुवातेर रोमा शहरांत जी सुवात आसा आनी ती सुवातेर धाकटुलो भुरगो तो तर किरीत भाशेन ऑल्ट सवर कसो ह्या ऑल्ट सवरा भाशेन सर्वींग करतालो. एके भाशेन ह्या दिसा म्हणटा हांव आयतराच्या दिसा की कोण पिडेंत आसा तांकां कोमियां घेवन आपूण वेतालो. कित्याक? रोमन सोल्जर वाडलोल्या गोपाद्रीक व्हेलो जाल्यार वळखतले, ताका दोत्तले. हाका लागून हांव वेतालो आनी तो ल्हान भुरगो ऑल्ट सवर आपले हात भितर आंगावल्यान कोमियां घालून वेतालो. ताका लागून ताका वाटेक दवरलो, ताका मारलो, फातरांनी मारलो आनी ते सुवातेर जिवेशी मेलो. आनी मोत्ता आसतना तोच कोमियां जो दुवेंतीन तो व्हरतालो आपल्या वड्ड्याक गोट धरून ते सुवातेर तो मेलो. ल्हान भुरगो जेसूताच्या काळजान, जेसूताच्या काळजान भोव लागी आख्खें जिवीतभर जेसूक खातीर तो मेलो. ल्हान भुरगो पासून जाय आज आमचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडटा. जेसू आमच्या काळजान यो आनी सदांच आमचे ताय राव. खरेंच तर जातलो जेसूक दिसा दिसपट्टी हे मागणें करुया आनी आमच्या कुटुंबांत राव, आमच्या जिवितांत राव, अदीक आमकां बरें कर हेच मागणें आमी करून वावरुया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमी भुरग्यांच्या हातान वाती दितल्या आनी त्यो आमी पेटयतल्या. प्रितीच्या बाबा वडिनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या दिसा हे सुवातेर तुमी आसात आमच्या पवीत स्नाना समयार. सैतानांक ताच्या कामांक पाठ करून आनी पवित्र सभेक देवाची सेवा करून उतर दिल्ल्यो भासवण्यो ह्या वेळार पोत्तून करुया. देखून सगळ्या कडसान उचारून सांगात. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात
ओय आमी पाठ करता आणि सगळ्याच्या बोलवण्यांक पाठ करतात ओय आमी पाठ करता देवाची स्वातंत्र्य भुरगीं कशी तुम्ही जियेतात तुम्ही बरे भाशेन जियेतात ओय हांव स्वत मानता जेजू क्रिस्ताचो एकलो स्पूत आंकवार मारिता जल्मलो ताणें कोश्ट मरण सोंसलें ताका आनी किपिलो तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाला आनी बापाच्या उजव्याक बसला की आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात ओय आमी सत मानता बापा आनी पुता तामरूप सोल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्रात्म्यान तुमी सत मानतात ओय आमी सत मानता कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतात पातकांचे बोक्सणे कुडीचे पुनर्जिवनपण आनी सासणाचे जिवीत तुमी सत मानतात तर आतां उदकाल आनी पवित्रात्म्यान नवो जल्म आमी दिला पासकांचें बोक्सणें आमकां फावो जालां त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सगळ्या भुरग्यांनी आपल्यो वाती पालोवच्यो ह्या वेळार बावार्थाची मागणी आमी करतले आमचे पवीत सभेचे फुडारी आपले परजेचो बाबाट वाडूंक आनी गोट करून खूब वावुरता जायते पावटी ह्या वावरान तांकां खूब आडकळी येता ह्या आडकळीन ताणें काळजीदारपणान फुडो करून तांकां बापाचें बळ मागुया देश कारबार चलयतल्या फुडार आनी धर्मा मदें वेगळोचार करिना जावं पूण समेस्ताक फावो जातल्यो सवलत्यो उदार मनान दिवं तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया नावान बापा हे मागणी कोत्ताव तुका पोसनाना वरवीं आमच्या आवय बापायन आमच्या काजांनी बाताचें बी ओपलां हें बाताचें बी वाडोवंक आनी दुसऱ्या सवें आमचो बाट शिपडावंक आमकां सगळ्यांक बापाचो आदार मागुया आनी थोड्या वेळान आमी 14 भुरगीं पयल्या पावटी जेजूच्या जेवणा वांटो घेत त्या जेवणा वरवीं आमचें जिवीत जेजू सारको जाव एकामेकाच्या मोगान जेवूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया देवाची भक्ती फकत अटांनी आमी करिना जावं पूण प्रिती मोगाची सेवाची कन्यांनी नवो समाज आमी बांदूंक हाडूंक बापाचो आदार मागुया बोदयाळ बापा थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान काल ती कायेन आमची तुजी नदर घाल आनी अदीक अदीक आज ही 14 भुरगीं पयलींच पावट आपल्या काळजान तुज्या पुताक शेवतळी बापा तांकां तुज्या आशिर्वादान भरो क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन वात आपणाच्या हातांनी पेटयलेले वाते घेवन आतांच आपल्या वातिनमाच्यो बसावण्यो केल्यात ही बसावणी परमणे आपल्या जिवीत उजवाडीत करतली म्हूण दाखोवंक पेटयलेले वात्यो वरबी आपल्या आवंड्या बापाक उबारता
गोवाच्या साबार कोण्याचो एकूच उंडो तयार जाता। तेच पोरी हे मिसाक वांटो घेतल्यांक भुरग्यांक आम ताचे आवय बापायक आनी आमी सोगलीं एक फामील खोशी बापाक भेटोवया। धाको जायच्यो धाको पिलून सोलो तयार जाता। तोल आमच्या गांवांत लावतल्याचे कोश्ट भूक पिडा सोंसतल्या ह्या खुना वोलवी बापा भेटव्या। आमच्या ह्या भुरग्यांची सगळी दाना आमी देवाक भेटून हे दाना की भाशी जेजूच्या मासा रक्तान बोलून आमी गीत गायतले निर्मल भेट। बाबा बडिनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सूर पुर्वेदा देव बापाक मन तातोसले जाव म्हूण मागात। हे तुमचे हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखी पवी शुभेच्छा द्वार सर्वेस्पूर मानून घेऊ। सगळीं उबी रावया। सुर्गीच्या कोण वडे बापा तुझ्या अपुर्बायच्या पुताक पुर गोट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपोवन दिता ती देणी मानून घे। मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती कुशी पाळली। आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून तांच्या खुर्साचो योंद जावली आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचूंदी आमच्या सोडवणेच्या जेजूच्या नांवी आमेन। सर्वेस्पूर तुमचे सवय आसो। आमची काळसा उभारुया। सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सोर पदवेदर आणि सासनाच्या देवा सोर काळी आणि सोरताय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो। जॉर्दान नदीन विचित्र कुणांनी पवित्र स्नानान तुज्या नवें देणी तुवें परगोट केलें। मुनीस जाल्लो तुजो सोब्द आमचे मदीं खरोच आसा म्हूण आमी सत मानू। स्वर्गार धावन तुजो ताळो आयकूंक आयलो। पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयली आनी दुर्बळांक सोडवणीची बरी खबर थ्यो त्याच पवीत आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान माखून तुवें ताका अभिशेक केलो। देखून आतां सुर्गीच्या देवदूतां संतोशान आनी प्रितमेर गाजयतात आनी निरंतरी तुजी स्तुती आमी गाजयता। Sorgani, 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 sorg
बाबा करोसो पवित्र तू सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक घडोवन ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण ससंगेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे खो तुमी समेस घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हणजी तीच पुरी जेवण जातोच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी यातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नीक कोर्राचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें बसप आनी समेस मनशां बसप तें वरवतली हे म्हज्या उगडास हा करात गायन करून बावडताचो गुट पुरगोटुया बाबा जेजूच्या मरणाचो निपुण चुवनपणाचो आमी भक्तीपणी विडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सर्वणीची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून आमकां फवोकली करून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरगत शेवतोले आम समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भग्यून बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुरुजतपणाचो बाबासो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबणची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पजळीक मुखामोडपणे फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरे देवाची मायसांगाती भाग्यवंत जुजे तिची आपत्ती भाग्यवंत धमदुता आनी सर्व कालीत कामांवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ना सचकोन आमकां आवंटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजुकदा तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जू संगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेधार बापा सुरवंदन आनी वैभक्त का सासनाच्या ससनाक आमेन आयच्या दिसा तर आमी जेसूचो बावतिस्माचो दीस किरीत भशेन पाळटा आनी जेसूच्या बावतिस्माच्या दिसा तोच बाप म्हणटा हो म्हजो आपुरबाईचो पूत कांय बरीं उतरां आज तर हेंच धवो फूल घाल्लो जेसू धवी फूल घातलोली तुमी तुमचे विशीं हेंच म्हणटा कित्याक तुमचें दोर एकल्याचें बायलें जिवीत भितरल्यान कितें आसा जेसू भाशेन दाखयता हाचे खातीर आज उलो मारता तेन्ना कितें भाशेन बापाक तुमचें मागणें आयकतलो कोणा खातीर मागुया तुमच्या आवय बापाय खातीर मागुया पोदोन मोदोनी खातीर मागुया संदेशकारां खातीर मागुया पादिगार पादकूर कोणें तयारी केला सगळ्यां खातीर मागा आनी कितें भाशेन लोकांनी आमी तांचे खातीर कितें भाशेन आज मागूंक कितें आमी तांचे खातीर मागूंक विनंती सगळीं हात सोडुया सगळीं हात सोडा आनी दोरे तोरेन दोळे बंद करून मागणें करुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज सामकायो तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो रिस्पटो गिराय जाय सामकारी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां तांणी पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सुरेश्वरा सुर वायटांतली आमकां निवार दोया करून ह्या जिवितान सवस कायम कारी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवासो त्रेकताव तर आमकां तुजे उदारका कृतीन सर पातकांतली सुटोई आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमिया जेसू क्रिस्ताच्या दोन दुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवीत सुभेच्या भवार्थाचे देश घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी असू तिका एकवटान सांबाळ जोची येता नर सो चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियाची शांती सुद्दां काल तुमची सवय आसू एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया सो जेसू आपल्या बावतीस मानिसा धवो फूल आमच्या जिवितांत धवो फूल आमच्या काळजांत आयच्या दिसा तर आमच्या काळजांत तो येता घोटाय दिरबोळ आदार आमकां दिता फावो त्या मनांत त्या जेसूक शेबू आमी फुडें सरताव ते आमी सगळीं सुभागी Jesus.
भुरग्यांनो केदे मोडले भाग तुमचे ह्या मिसांत देव आमचो सोर्गीचो बाप तुमचे लागीं उलयला जिवो जेजू ह्या भोपोवीत मुंड्या सोऱ्या वरवीं तुमच्या 14 जाणांच्या कालसांत आयल्या ह्या दोनूय रुपांनी तुमच्या जिवितांत जेजून प्रवेश केला आनी तुमकां पोवीत सोबेन उदीक भितर काडल्यान ह्या खातीर आमी सोगलीं खुशाल आसांव आतां आमी आमची खुशालकाय परगट करूं जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापाक गायन करून दिनवासुया निमाणी मागणी आमी हे वेळार करता प्रार्थुया कोण वळे बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेऊन खालतेपणी आम्ही तुझे लागीं मागता आम्ही तुझी खरी भुरगीं देखून तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसले आमचे जिवीत जावं दी हे आम्ही मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन दोरेका मागण्या उपरांत आमचो सभाब आमेन जावं दी आनी सगळीं आमच्यो तोकल्यो बागोवया सुर्वेस्फोर तुमचे सवे आसूं सुर्वेस्फोर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं आमेन दुलोबाईन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं आमेन आपले मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तो तुमकां मोय पासान आनी काकलुतीन विंगू आनी सोर पदवेदार देवा बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर दिवं आनी सदांकाल आसूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बरोबर